हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आज मातशें कामां सयत मातशें लेट जाली. बसीक कितू लगतूच. मागीर सगळे तुमी कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? हांव सदांच मागोतां तुमकां बरी भलायकी आनी बरी सोय आनी तुमगेल्या संस्काय घराचेर पळया पूण म्हूण. आनी तेज भाशेन आख्या संवसाराचेरय संस्काय पडची म्हूण देवाको सदां मागोतां. आनीक सांगपा म्हळ्यार सगळे तुमी कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? म्हाका आज बसा चड वगत जालो. 3:30 सुटलोलें. 3:30 सुटलो तें बस रोखडी मेळ्ळी म्हूण तूं 1-2 मिनटांनी पावन. आनी तेजे उपरांत ती बस हिंग सयत येता म्हण ते रिवराक हिंग थिंग अर्दवर हिंग 5:15 पावलो. 3:30 भायर सरलो तो. आतां चोय कितू वगत लागलो तो. आनी आज फ्रायडे लोकां लुटी थिंग ते सिग्नलां कितू वगतूच एक सिग्नलाचेर कितू वगतूच. तेश कोन्न टायम आतां एक्चुली सारी स्ट्रेट येयलो जाल्यार तुगेली 40 मिनट 30 आनी 5 40 मिनटां पावता. एश कोन्न येना एश कोन्न येयलो जाल्यार. पूण जावं म्हणटो. आतां मुगे टॉपिका तुमी चोयलां आसतलें हेजेर. गोंयां आतां कितें जाता तें. तो पेरेराचेर ते पुलिशेन तेमी हें कस्टडीन ते हें केल्लो. आनीक तें म्हणलां पळ्ळो म्हूण. आनी गेले ते वेळी सांगलां पळ्ळो जाल्यार हिंग मोज मारलाग ना. पळ्ळो जाल्यार हिंग सायडीन मारलाग आतां. आनीक आतां न्यूज प्रमाणे आतां तो तेका ट्रान्सफर केला. हितूंक तेगेली केस आहा ती पळय ती ट्रान्सफर केल्या रायबंद्रा, क्रायम ब्रांच रायबंद्रा, अकॉर्डिंग टू द सोर्स. आनीक गोळ्या ओदांगोडी न्यूज मेळ्ळा आसतो कडेक न्यूजाचेर. म्हाका मातशें लेट जालो न्यूज घालपाक हेजे वयलें. पूण जावं म्हणटा कोण तेंकां सांगोता हें. आनीक तेका ICU घायला आनी रूम नंबर शिफ्टेड केला तेका रूम नंबर 8 ICU. तेच्या खातीर आमी सगल्यांनी मागों जाय जाता त्यो रिकवर जाल्या पूण म्हूण. कित्याक आतां तुमी चोयलां गोंय कितें जाता तें. तेंकां घांटी म्हळ्यार राग येता. तेम गेले ते वेळी सांगलां तेम सांगलां पूण काम पोटा लागून येता. पोटा लागोत जाल्यार तुमी पॉलिटिकान जॉयन जावप ना. तुमी पंचायतांक सिटांक हें बसो शिरपणां. पोटा तुमी काम कोराय. काम करपाक कोणें आडायलें ना. चोय आतां गोंय कितें जाता तें. हांव आनी कितें सांगतलों. सदां तुमकां न्यूजाचेर मेळटा आसतलें आमगे गोंयच्या न्यूजाचेर कितें चलत तें गोंयां. आतां 2 जाणां पयर कितें 2 जाणां मारले जितेच. कोण एकलो तेणें हें सुवाजी दोंगर कातूंत म्हूण कितें इंचारून गेलो म्हूण तेका मारून उडयलो. चोय आमगेलो गव्हर्मेंट सारको ना. जायते गुन्हे आमचो आहा. आम लोकां सवाय भितर म्हणजे फायदो मेळना थोड्या पयशां सुबेजा लागून आमी सुवात हिंगताय दुसऱ्यांक भायले दिल्लीच्या आनी कोणाक तितू आमचो गुन्हे आहा. पूण दोंगर कातरप म्हळ्यार तें गव्हर्मेंटाक गुन्हे आहा. कित्याक गव्हर्मेंटान दोंगर कातरपा एलाव सुवात दिल्ल्या लागून कोणाकय दोंगर कातरपा एलाव करूं शिरीपणां तें गव्हर्मेंटा आतां आहा. पूण सगळे न्हिदल्याय न्हू. तेमचे बोड्स ते आपल्यागे बोड्स सोबताय. तुमी दोंगर कातरे कितेंय कोराय. म्हाका दिसना ते नीज गोंयकार अशें म्हूण. नीज गोंयकार जाल्यार अशें कोन्न ते एक लॉ काडटा आसले दोंगर कातरूं जायना म्हूण आनीक हें कोता आसले. पूण आहा लॉ ना न्हू. एग्रीकल्चर हें तुज्यान हें करूं जायना म्हणचे आहा. पूण तें आसतना चलता गोंयां. आनी खबर म्हळ्यार कितें जॉब पळय स्कॅम पळय म्हणटाय तें आतां न्हू.
तें बरें पयलीं सोय चलता. गव्हर्मेंटा जॉब पळय ते गव्हर्मेंटा मनीस आहाय ते लाखांनी पिवनाचे मुगे माकुडको आसा ते प्रमाणे 2006 2001 कितकें तेवढ्या 7 लाख पिवना सिरिसेक गव्हर्मेंट जॉब म्हाका म्हणटाले तेवढ्या अशें करून इंगताय सगळे गव्हर्मेंटा मनीस इंगताय सिरिस्यो मिनिस्टर आहाय ते इंगताय लोकांक लाखान पयशे घेताय आनी सिरीस दिताय गव्हर्मेंटा जॉब म्हळ्यार चोय अशें करून आमकां सगल्यांक आमकां हान काबार केले गोंयचे निसंटन घडयले हे मिनिस्टरांनी सगल्यांनी आनी इदपसून तेमचें पोट भोवना आनी जाय तेंका पयशे आनी जाय बोड्स भरपाक ते कोताय ते भाशेन सोसरां रावं येयल्या दिसताय आनी तेच्या सुबेज हांव उलयना तुमी चिंतून चोयाय. आतां सांगता म्हगेले न्याय सबस्क्रायबर येयले बेलिसा फेर्नांदीस चड आनी चड देव बरो करपाय कित्याक तुवें सबस्क्रायब केला आनी मुगे तूं विडियो चोयत म्हूण मॅरिलिनी फेर्नांदीस तेकाय आनी हो कोण आगी बॉय म्हूण 1981 आवाज गोवन्स लायव्ह चड देव बरो करूं म्हाका सो तेगेलो एक चॅनल आहा कितें खबर ना हय हांवें चॅनल आहा तेगेलें हांवें सबस्क्रायब केल्लें तेगेलें आवाज गोवन लायव्ह म्हूण पावलो आरुजा पावलो बाब देव बरो करूं सबस्क्रायब करून मुगेलें तुमी म्हाका फूल सपोर्ट कोताय म्हूण आनीक वेनिला डिकॉस्टा तुकाय चड देव बरो करूं जॉयल कुल्लास्को मुगे प्रोनाउन्सिएशन मातशें हें जाता मौरिसा कोयलो तोमास मादोरा इमिली रोड्रिगीस फ्रांसिस्को डिकॉस्टा मार्विन रेबेलो अग्नेल पेरेरा चार्ली बेजोर अवेलिनो डेविड तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं तुमी म्हाका मुगे चॅनल सबस्क्रायब करून तुमी फूल सपोर्ट कोताय म्हूण सेंड्रा फेर्नांदीस केविन रेबेलो जेरोमी आरोजार मातशें नांव म्हाका तें बरें आगोळ लागता प्रोनाउन्स करपाक तेरी मिरांदा मेसिनिका फेर्नांदीस रॉन शेकेर रुबिन दायस दामासियो फेर्नांदीस कोस्तांजियो फेराव फ्रांसिस्को रेमंड जॉन डिकॉस्टा जायत नांव आहाय आनी ही सगळीं वाचूंक गेले जाल्यार सगल्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरो करूं मुगे चॅनल तुमी सबस्क्रायब करून चोयताय म्हूण आतां हांवें सांगिलां तुमकां तो पेरेरा तेका ICU हांगायलो आनी तेगेली केस पळय ती रायबंद्र क्रायम ब्रांचाक शिफ्ट केल्लो आहा अकॉर्डिंग टू द न्यूज आमी सगल्यांनी तेजे खातीर मागपाची गरज आहा त्या भुरग्या खातीर एकलो पूत माहिंगेलो आतां चोयल तुमी गोंयचे पुलीस म्हाका हांव एक तकलें येता आनी तुमचे मुखार दवरता ही खबर आनीक कित्याक म्हाका दिसना गोंया सगळे पुलीस गोंयचे आहाय अशें म्हूण कित्याक हें जाता त्या प्रमाणे म्हाका स्वता आनी खंयचे शिफ्ट जावन तेमकां ट्रान्सफर करून गोंय धाडले आनी ते अशें करून गोंयकारांचे ते कांय नासतना ते रागान ते जलसी जावन रिवेंज काटाय कितें म्हूण देव बरो जाणा गुंडागुरी कोताय म्हूण एक पाट म्हाका चिंतन येता तेशें करून
हें मुगे सारकें रोंग तें घडये रोंग जावपा शकता. पूण हो मुगे डावट तांकां गोंयकार आमगे आहल्या अशें करून करपा न्हू म्हाका दिसना. ते घडये दिल्लीचे आनी खंयचे ते तांकां ट्रान्सफर माताय गोंयान धाडटाय आनी ते गोंयकारांचे चिडताय म्हाका दिसता. आं मुगे हेजे प्रमाणे चिंतप प्रमाणे नाजाल्यार हें जावपा न्हू. आं कित्याक अशें करून गुंडा राज आमी केन्ना आयकोना हेजे पयलीं पुलीस गुंडा राज कोताय म्हूण. आतां आयको येता. आनी चड हांव उलयना. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. कोण मुगे चॅनल सबस्क्रायब करून फूल सपोर्ट कोत्ताय तशें आनीक मुगे हे व्हिडिओ शेअर कोराय, लायक कोराय, कमेंट तुमगेलो बरो कमेंट हें कोराय. आं देव बरें करूं. मागीर दुसरो व्हिडिओ मेळया. आतां तुमी थोडीशी खबर घडये तुमकां लायक जाय आसतली घडये लायक जालें नासता तें हांव नको. लायक जालें जाल्यार तुमी हें कोराय. कित्याक हांवें त्या भुरग्यां लागून हांवें चड करून व्हिडिओ काडला आनी तेजो हांवें मुगे हेजे तुमकां वयर फोटो घायला आनी ते सगळे न्यूजाचे येयले ते हांव तुमकां हांवें घायला आनी ते सकयल डिस्क्रिप्शनाक तेगे सगळी ते हांवें बरयलो म्हणजे हांव सगळे डिटेल घाता. तेका तेगे क्रायम ही शिफ्ट जाल्या आनीक ते खंय रूम नंबर वॉर्डा खंयच घायला, ICU घायला ते सगळे हांव हेजे डिस्क्रिप्शनाक घातलो. तें तुमच्यान वाचूं जाता. न्यूजाचे येयला म्हज्या पयलीं न्यूजाचे येयली ती खबर. हांव मातसो लेट जालो हें घालपाक कित्याक म्हाकाय टायम मेळोना. काली घालपाचो म्हाका टायम ना जालो. पूण कांय पडना. इतल्यान तुमकां सगल्यांक कोण सकाळ चोयताय तांकां गूड मॉर्निंग आनी दनपार चोयता गूड आफ्टरनून, इवनिंग गूड इवनिंग आनी कोण रातीचो गूड नायट. इतल्यान सगल्यांक मोग आसूं आनीक बरे भाशेन राय. आं हेल्थ इज वेल्थ म्हणटाय. हेल्थ आहल्यार बरें सगळें वेल्थ. हेल्थ ना जाल्यार कांय ना. ते खातीर जाता तितू हेल्थी रावपा जाय मनशांनी आनीक हॅप्पी. आं जायते मनशां जायते हें येता वायट हें सगळें त्रास जायते आहात मनशा जिवितांक येता आनीक तें देवा हातांत घालपाचें आनी आमी हॅप्पी रावपाचें. थँक्यू.